A reading from the book. Simple rosary रखें। हाँ, भयणीन भावनो ह्या तेर्सान आमी सगळ्या जाणां वांटो घेवया। बाप बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन। सतमान तांदेवाक सोरपदवीदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीचेर रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारी थान जल्मलो, पोंस पिलात खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत। आमेन। आमच्या बापा तूं सरकार आसा, नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं। आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण बायटांतले आमकां मान निवार। मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत मरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। मान आमेन। मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत मरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। मान आमेन। मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत मरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। महिमा आमेन। बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन। 5 ऑर्काचे मिस्तेर। पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवन जाता। आमचे बापा तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं। आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण बायटांतले आमकां मान निवार। मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत बरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत बरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। मान आमेन। मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत बरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। आमेन। मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू। भगवंत मरे देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार। आमेन। मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां नमान निवार. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोर्जटाय आवश्रमध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमचे पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय सा श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय सा श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय सा श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय सा श्रमदे सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पापयां खातीर विनवती कर कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पण बायटांतले आमकां निबार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पापकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां नमान निवार. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती बरे देवाशी माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय आसा, श्रीमती सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोले. नमान राणये, काकुळतीचे काकुळतीचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत जिवीत अमृत आनी अमृत आनी बरवाचो. बरवाचो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शिरातनी तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेसून बसायला ते आमकां फावो जावचें. मागुया. देवा, देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरियेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक वाखाणटा. वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें ताणें दीश दीश्ट घाली. घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हाका म्हणटल्यो म्हणटल्यो सुभागी. सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबळिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक दोतल्यांक दुस्पटायता. दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. शेवटिता. इणवलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्ताक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमचे पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो काकुळतीचो ताणें ताणें उगडास उगडास केलो केलो आनी इस्रायलाक आपले चाकराक शेरोणाक शेरोणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. तुज्या गोपात माये आमकां बाळगून दवर. तुज्या गोपात माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तरणी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माये उलो माता प्रातून. तुज्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. तुज्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर.